हे 4 तुमी कोविडा टायमाचेर बांदले. हय तुमकां आतां पळय ह्यो त्यो आमच्यो 12 त्यो सुरवातेक पासून आसा. आतां कोविडाक जेन्ना हांवें सांगिल्लें तशी जशी गर्दी जावपाक लागली आनी जनरल जे कोण मरतात ते तांकां सेपरेट केले आनी आमची जेन्ना कोवीड बॉडी वाडपाक लागल्यो तेन्ना आमी ह्यो 4 नव्यो पायर्स बांदल्यो, जाका लागून आमी जस्टीस दिवपाक शकले. सावथ गोवात न्ही फूल वयल्यान फूल गोंय तांचे टोटल गोंयचे हाका बॉडी आमी हांगा लासपाक आमी तांकां जस्टीस दिवपाक आमी पावले. आतां पयलीं हांगा कंपावंड आशिल्लें आनी अते दिसता तशें आनी हांगाच्यान थंय पर्यंत तो एक आशिल्लो आनी हांगा ओपन आशिल्लें. म्हणटकीर आतां आमी कितें केलें तें कंपावंड काडलें. सो आतां एक 12 आनी 4 16 पायर्स तुका हांगा दिसतले जंय आमी एका बरोबर आमी इतली हें लासूंक शकतात. पूण ओदोर सांगिल्लें तशें एक जशें बॉडी हांगा लायली तुका थंय नांवां आमी बरयल्या पळय तिसरे दिसात तो येतलो. मागीर 3 दीस तो ब्लॉक उरलो. एका दिसा 4 जाली समज 1 2 3 4 ब्लॉक फॉर 3 days अशें जाता. म्हणटकीर ह्यो एक एकदां 12 आमकां कमी पडटाल्यो. अर्थ कळ्ळें तुका दिसपाक 12 दिसता पूण तशें न्ही तें. तशें ना. 12 स्प्रेडवर 3 दीस. 3 दीस उरता. 12 ते 36. आनी एक तुका एक ओदोर सांगूंक सोदतालो तें आमकां कोविडा वा लाकडाचो खूब प्रॉब्लम येवपाक लागलो. आमी ते प्रायवेट हाजे कडल्यान हाडटाले म्हारग पडटाले आमकां परवडटाले रे आमकां ना. मागीर आमी कितें केलें लोकांनी आमकां लाकडां दिता हांव दिता हे ट्रान्सपोर्ट आमचो आमची मानाय पिकअप सगळे आमचे. आमी तूं खंय आसा विदीन गोवा खंय आमी वेर्णेच्यान सावड्डेच्यान सगळ्या कडल्यान लाकडां हाडल्या. कोणी आमकां कापून दिल्या आनी अजुनूय कोणी सांगतात आमकां आमची लाकडां आसा तुमी येवन व्हरात. तशें तुमची प्रायवेट गाडी ना आमी ते आमचो म्हजो ड्रायव्हर आनी म्हजी व्हॅन. आतां पळय एक व्हॅन इज इक्वल टू 2 ट्रक्स 2 व्हॅन इज इक्वल टू 1 ट्रक. ते कितें जातालें एक ट्रक येदो आसतालो व्हॅन आमची मातशी धाकली पूण 1.5 व्हॅन जाता पूण हांव 2 व्हॅनूच धरता. अशें जर आमी धरलेले आमी 100 वयर ट्रिपी मारल्या आनी खर्च येता व्हॅन आमच्या हातून गेले जाल्यार एका व्हॅनीचे ट्रिपीक 3000 लागता आमकां. ड्रायव्हर फुकट म्हगेलो व्हॅन फुकट. फक्त 3 ते 4 लेबरर्स घेतात तांकां आमी 3000 दिता. म्हणटा आमी जर 2 ट्रिपी मारल्यो ते आमकां 6000 पडटा. जर ट्रक हाडिल्लो जाल्यार आमकां 15000 पडटाले. देर इज द डिफरन्स ऑफ 9000 पर ट्रीप. 100 वयर मारले आमी 100 वयर ट्रीप मारले खूब. अशें आमचे वयल्या जाग्यार जवळ जवळ 15-20 ट्रक अशे घाल्लेच आशिल्ले कोणे कोणे हाडून. हांव गरजूय पडटाली. गरज खूब लागताली. आनी अजून दामबाबा कृपेन आमकां लाकडांची कशीच शॉर्टेज ना. खंयच्यान मेळटा. खंयच्यान ना खंयच्यान मेळटा आनी आमचे कडेन स्टोर भरपूर आसा. ह्यो गजाली आतां ज्या क्षणाक आमी पळयत जाल्यार आमकां दिसता आसत की खंयच्या तरी एका पिक्चराचे स्क्रिप्टा प्रमाणे. पूण ह्यो सगळ्यो गजाली हांगा घडल्यो आनी पब्लिसिटी न घेता सगळे जाण हांगा शांतपणान काम करताले. तुमी पळयतात GNH.